झडपी बाब, कशें आसा तुमगे वातावरण? हें वातावरण सामकें बरें आसा आनी लोकांचो प्रतिसाद पळयत जाल्यार आमी 100% ह्या सायडीन सावथ गोवा आमचे आनी नॉर्थ गोवा दोनूय वीन जातलें, हें 100% आसा. दोनूय सीट भारतीय जनता पक्षाचे वीन जातलें. वोटींग कितलें अशें जालां? वोटींग आतां म्हणल्यार आमच्या ह्या बुथाचेर तरी म्हाका दिसता 50% ऑलरेडी वोटींग जाल्लें आसा सगळें मॅक्झिमम आमच्या बुथाचेर. आनी आमी म्हाका दिसता कुडचडे आयकुपा येता की आमी वोटींग सगळ्यान चड जालां, फर्स्ट नंबराचेर आसा पर्संटेज वायज. लोक विलिंगली येता काय लोकांक फोर्सिबली हाडपा ना पडटा? ना, विलिंगली येता सामकें. लोकांचो जो उत्साह पळयलो जाल्यार कळटा आनी लोकांक कोणा भायर काडपाक तशें येना, पूण लोक आपूण जावन विलिंगली माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आनीक आमचे सीएम प्रमोद सावंत, आमचे निलेश काब्राल आमदार हेणी केल्ली कामां पळयलीं जाल्यार ते त्या उत्साहान आनीक तोच प्रतिसाद घेवन तांकां परत निवडून हाडपा लागून आयज भायर सरले आसा सगळे लोक.